हांव उलयतां. आयज आमी आमचे कमिटीचे मेंबर काणकोण हेल्थ वेलफेअर कमिटी हांगासर जमा जाल्ले आसा. कारण आमचे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जे आसा थिंगा आमकां जी सुविधा मेळपाची पळय आसा ती सुविधा आमकां बराबर मेळना. आयज म्हाका जाली 12-13 वर्सां आमी ट्राय करतात. तेज्या उपरांत आमी एक कमिटी केली, कमिटी सुरू केली आनी कमिटीन जायतो डिमांड केलो, रिक्वेस्ट केले की हॉस्पिटल जें आसा तें आमचें काणकोणचें फूल फ्लॅज हॉस्पिटल जावचें. पूण आमची कितलींय लेटरां केली आनी कितलेय आमी रिस्पॉन्स केले फॉर लेटराक देर इज नो रिस्पॉन्स. म्हणटकच आयज आमी सुरू जाल्ले आसा की ह्या आमच्या हॉस्पिटलान काणकोणच्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान कशे भाशेन कितें जाता, लोकांक बराबर सुविधा मेळना, लोक एकदम बेजार जाता आनी थिंगा दोतोर जे आमकां जे ह्या लिस्टाचे कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचेर दिल्ले ते डॉक्टर थिंगा ना, ते पोस्ट सगळे एम्प्टी आसा. फाटीं डॉक्टर आहले थिंगा, पूण आतां कोवीड स्टार्ट जायतसान थिंगा एकूय डॉक्टर ना. जी आमची जुनियर फिजिशियन आसली ती एकूय तेमी कोवीड-19 लागून सांगे सावड्डे व्हेली आनी आयज तेज्या जाग्यार कोणूच थिंगा ना. लोक येता परतून वयता, लोकांचे त्रास आमच्यांनी पळोवंक जायना. ताकाच देखून आज ही मिटींग घेतला की कळोवंक आमच्या सरकाराक जो आमचो हेल्थ कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ताका, आमचो बाब विश्वजीत राणे आसा की आनी आमचो CM आसा प्रमोद सावंत, तसोच आमचो MLA बाब येदोर फेर्नांदीस काणकोणचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आसा, तोवूय आमच्या बरोबर जायतो वावुरता. तेणेंय जायतीं लेटरां केलीं पूण आमकां तेजी रिस्पॉन्स कांयच मेळना. पूण हांव एकूच सांगूंक सोदता आमच्या सरकाराक, जे येदे व्हडलें हॉस्पिटल जें आसा काणकोणान त्या जाग्यार आमकां डॉक्टर दिवचे, सुविधा दिवची आनी हे डॉक्टर आमकां डेली बेसिसाचेर दिवचे. आतां पळोवंक गेल्यार लोकांची कंप्लेनां, आमकां जायतीं कंप्लेनां येता. लोक सांगूंक येता आमकां बाबा थिंगा कांयच ना, एक दोतोरय ना आनी आमी कितें ना मरता म्हूण गेले जाल्यार सारवार जावपाचे चान्सीस ना. कित्याक हें हॉस्पिटल जें आसा जें आमकां गरजेचें आनी थिंगा दोतोर ना म्हणटच आमकां कितेंय जाल्यार आमकां हॉस्पिटल मडगांव धाडटा आनी मडगांव सावन आमकां बांबोली वयचें पडटा. हे 30 किलोमिटर आमी कर्नाटका बॉर्डर सावन गांवणगेरे खोतीगांव ह्या वाठारांत सावन येता ते काणकोण हॉस्पिटलान दोतोरां मेळोंक आनी शेकी आमकां रिप्लाय कितें देर आर नो डॉक्टर्स. तेन्ना कोणूय सिरियस आसलो मनीस घालता अँबुलन्सान आनी मडगांव धाडटा हॉस्पिटलान चड जालो जाल्यार त्याच अँबुलन्सान घालून दुसरी आमकां बांबोली वयचें पडटा आनी लास्टाक रिजल्ट इज 0, विकेट पडटा. आमचो तो इतलो मोगाळ मनीस, जो आमचो आवय जावं बापूय, कितें आमी धडपड करता तेजे फाटल्यान ताका बरो करपाक, इलाज करपाक, तो इलाज त्या टायमार तांकां मेळना आनी आमचो मनीस आमकां मेळना. खूब दूख भोगता सांगूंक, कारण इतलीं वर्सां जालीं आतां 50 years ऑर मोर दॅन दॅट. हें आतां काणकोणचें डॉपी हॉस्पिटल म्हण आसलें, तेज्या उपरांत तें हॉस्पिटल प्रायमरी सेक्शन हॉस्पिटल जालें, तेज्या उपरांत तें काणकोण कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जालें. तेजे कम से कम म्हळ्यार उणें 14 डॉक्टर ऑन द लिस्ट प्रेजेंट आसूंक जाय, ते दोतोर थिंगा ना. आतां फॉर एग्जाम्पल लोक वाड मारता, भुरग्यांक घेवन वयता आवय बापूय, जाल्यार पेडियाट्रीक वॉर्ड आसा तो बंद आसा. दुसरें पेडियाट्रीक वॉर्ड बंद आसा म्हूण काडटा आनी मेल वॉर्डाक घालता, मेल भुरगो आहले जायत जाल्यार. दुसरे फिमेल आहल्यार फिमेल वॉर्डाक घालता. हे मनीस कितले सिकनेसाचे आनी कसले मनीस थिंगा एडमीट केल्ले आसता ते कोणाक कांय खबर आसना. पूण ही सुकुल्लीं भुरगीं आसता ती इनोसंट आसता, तेमकां कसली बिमारी कितें म्हळ्यार ती खबर आसना. तितूंत हेंवूय आतां कोवीड-19तल्यान आतां तेंवूय थिंगा आनी कितें जायत म्हूण भिरांत आसता. तेन्ना हें जें आतां पेडियाट्रीक जे वॉर्ड आसा ते बंद आसा तो उक्तो करचो, पेडियाट्रीक डॉक्टर तेणें आमकां दिवचो, तसोच गायनक डॉक्टर दिवचो, तसोच ज्युनियर फिजिशियनूय दिवचो आनी सर्जनूय दिवचो. हे डॉक्टर कांय थिंगा आसा पूण हे वेकेंट पोस्ट आसा. मोगाच्या भाव भयणांनो कित्या लागून तें आसा तें आमकां सरकारान सांगचें. कारण सरकार जावन आमचोच, तेज्याच आदारान आमी चलता, तेज्या भायर आमच्यांनी चलूंक जायना. हो जावन आसा आमचो तेमकां रिक्वेस्ट. कित्याक कोणूय म्हणटा बाबा कित्याक डॉक्टर ना, ती आमकां खबर ना. बाकीच्या वाठारांनी कॉन्स्टिट्युएन्सीनी सगल्या वाटच्यान दोतोर आसा. हें हॉस्पिटल आसलें फर्स्ट काणकोणचें जाल्यार सगल्यांनी त्या वाटच्यान फूल फ्लॅज हॉस्पिटलां जाल्लीं आसा, पूण आमच्या काणकोणाक ना. कित्याक काणकोणकारान कितें चूक केला, काणकोणकारांनी कितें वायट केलां जाल्यार तेवूय कळपा जाय.
आनी हे सुविधा जी आसा ती आमकां मेळपाची ती आमकां काणकोणा मेळपा जाय. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता वन्स एगेन फॉर आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, जेन्ना तो हिंगा येयल्लो ब्रिजाचे इनॉग्रेशनाचे ह्या टायमार तेन्ना एक ॲम्ब्युलन्स मनशाक घेवन वयताली तेन्ना तेकाच तेगलें आनी तेणें म्हणलें काणकोणाक एक ट्रॉमा युनीट जाय. पूण आयज पासून तेजी कांयच खबर ना. आमी खुशाल जाले जावं CM आमचो हे काणकोणाक ट्रॉमा युनीट करता आमकां गरजेचें म्हणून. आनी कितलेशे मेजर एक्सिडेंट जाता ह्या काणकोणच्या गांवांत वाठारांनी जाल्यार तेमकां सर्वायव जावपाची चान्सीस ना. कारण थिंगा दोतोरूच ना त्या वखदार ताका कितें जालें पळोवपाक. एक तकलेक मार लागता, ब्रेन क्लॉट जाता, मडगांव धाडटा, तो क्लॉट जायनूच तो मडगांव पावचे पयलीं मरता. त्या देखून हिंगाच तर कितें वायट बरें आसा तें काणकोणकारां खातीर तयार जाल्लें जाल्यार चड उपकाराचें आसलें. दुसऱ्या वळच्यान ऑपरेशन थिएटर आसा काणकोणकार ह्या हॉस्पिटलांत, त्या ऑपरेशन थिएटराचो कांयच उपेग ना. दुसऱ्या वळच्यान मॅटर्निटी वॉर्ड आसा. ह्यो प्रेग्नंट बायलो ज्यो येता गुरवार बायलो डिलिव्हरी जावपा खातीर तेमकां कितें जाल्यार रोखडेंच रिफर टू हॉस्पिसियो नाजाल्यार बांबोळे. त्याच वळच्यान आतां तशेंच आमचे किडनी पेशंट आसा, त्याच वळच्यान आमचे डायबेटीक पेशंट आसा. हो ज्युनियर फिजिशियन आसलो तो उपकाराक आमकां पडटालो जाल्यार आयज पासून तेच्याच रेफरन्स लेटराचेर तीच मेडिसिनां तेंच वखद हे आमच्या लोकांक दितात. बाबा तें वखद ताका बऱ्याक पडला, गुणाक पडला वो तें चेंज करूंक जाय काय ना तें करपाचो थिंगा कोणूच ना. ते मेडिकल ऑफिसर जे आसा डॉक्टर तेच पळयतात, दुसरे डॉक्टर्स थिंगा ना. तेन्ना आमकां हें खूब दूख जाता. आनीक खूब दूख जाता म्हणजे खूबच जाता. तेन्ना सरकारान आमकां हें हॉस्पिटल फूल फ्लॅज दिवचें आनी हे डॉक्टर जे पळय हांवें सांगलां ते डॉक्टर आमकां डेली बेसिसाचेर दिवचे, डेली बेसिसार दिवचे. आतां थिंगा अल्ट्रासावंड आसा, रेडिओलॉजिस्ट ना, कितें उपेग. कोणाकूच केन्ना पोटान जाल्यार सोनोग्राफी काडटलो कितें करतलो म्हणल्यार प्रायवेट वचूंक जाय. थिंगा 1,500 2,000 दिवचे पडटा. आमचे कडेन ते गरिबा कडेन तितले पयशे वर्साक आसना. कितें करतलो, कोणाक उर मारतलो, ते आमकां त्या वखदाचो इंतजार करचो पडटा. तेन्ना वन्स एगेन आय रिक्वेस्ट फर्स्ट ऑफ ऑल टू आवर MLA काणकोण कॉन्स्टिट्युएन्सी, तेणेंय लेटर बरोवन आपले CMाक दिला आनी हेल्थ मिनिस्टराकय दिला. हें काम करून हें फूल फ्लॅज हॉस्पिटल करून आमच्या काणकोणच्या आमदारान हेल्थाच्या कडेन आमच्या विश्वजीत राणे कडेन आनी सेमा कडेन हें मागून आमकां जाता तितले बेगीन हें फूल फ्लॅज हॉस्पिटल आमकां करून दिवचें आनी आमी आशेवन रावता ते बरोबर. थँक्यू. सिनियर सिटीजन आतांच फाटल्यान मरे लायट पडटा. आतांच डायगोबाबान सांगलां हॉस्पिटलावर खरेंच हॉस्पिटलाची आमकां चड गरज आहा. सांगपा म्हणल्यार काणकोणच्यान पयलीं गोंया भितर हॉस्पिटलार काणकोणच्यान सुरवात जाल्ली. आज हिंगा पेशंट हार्टाचे आनी किडनी कॅन्सर अशें करून वाडत आहाय. जेन्ना हे पेशंट मडगांव व्हरपाक गेले जाल्यार ह्या रस्त्या लागून आटेरूच हे पेशंट मरोंक पावल्या. देखून ही सुविधा आमकां बेगीनूच जाय. सगळ्या लोकांक बरी फेसिलिटी हिंगा दिवपाची. जेन्ना डॉक्टर आमकां दिता म्हूण आमी कॉरेस्पॉन्डन्स करीत रावले पूण आजून आमकां कांय तेजें फळ मेळोंक ना. तेन्ना आमी आमची कम्युनिटी मागता बेगीन आमकां ही फेसिलिटी हॉस्पिटलांत दिवची. तशें आमदारूय आमचो वावुरला आमकां दिवपाक, पूण आजुनूय आमकां ती फेसिलिटी मेळना जी लोकांक जाय आसली ती. जेन्ना हांव काल उबो रावन उलयलो आमचो काबरा निलेश काबरार येयल्लो तेकाय हांवें म्हणलें आनी तेन्ना सांगलें की आमकां बेगीन ही सगळी फेसिलिटी आहा ती जाय म्हूण. तशें हांवें म्हजो एक पॉयंट घायिल्लो आजेतीचो 2 फेब्रुवारी आजेतीव येयल्लो तेन्ना आमकां कोणाकूय 2 आमदारां म्हूण हे 60 इयर्स सेलेब्रेशन निमित्तान वसोंक दिवचें आनी 1-2 वाती लावपाक. तेन्ना आमदाराक हांवें मागलें ताणें मुखार वसात आमी तुमच्या श्रीपाद भाऊन आमकां सांगलें गेल्या त्या वर्सा आपूण ट्राय करता म्हूण. अकस्मात ताका दुयेंत पडलो आनी तो बेगीन बरो जाल्या पुरो म्हणून आनी तेजी बायलूय गेली म्हूण आमचो दूख जाला. तेन्ना आमी मागता बेगीन ही सगळी फेसिलिटी आमकां काणकोणान दिवची. जेन्ना
हांव मातशें उमेदीन आसा कमिटी बरोबर, कित्याक ही कमिटी एकदम काम करता. थोडे चड करीत आसा तेन्ना तेजो फायदो सगळ्यांक जावचो अशें म्हूण हांव सांगून म्हजो 2 उतरां देव बरो करूं. आमी चडशे सिनियर सिटीजन कितलींशीं वर्सां जालीं ह्या काणकोणच्या हॉस्पिटलाक लागून आमी झगडटात. आमचें हेल्थ पळयनात आमी, तरी आसतना आमी कितले फावटी चडशे हॉस्पिटलाक लागून फायट दीत आसात, पूण आमचें फायट आजून लागून सक्सेस जायना. येदें व्हडलें गव्हर्मेंटान हॉस्पिटल बांदलां, बिल्डींग बांदलां आनी त्या हॉस्पिटलान सगळ्यो सुविधा घातल्यो आसात, पूण ह्यो सुविधा मिशनरी ऑपरेट करपाक थंयसर मनीस ना. दोतोर सारके ना. फॉर एग्जाम्पल एक दोतोर जेन्ना ह्या सिनियर सिटीजनाक गेले जाल्यार तो म्हणटा ब्लड टेस्ट कर, आनी ब्लड टेस्ट केल्या उपरांत दाखयल्यार तो म्हणटा फिजिशियनाक दाखय. खूंय आहा फिजिशियन? काणकोणाक हॉस्पिटलांत फिजिशियन ना. खूंय वचप आमी कोणाक दाखोवन? हॉस्पिटलांत दोतोराशें गेले जाल्यार दोतोर पेशंट कितलेशे आसतात, तोच दोतोर उठून कॅज्युअलिटीक एमर्जन्सी अटेंड जाता आनी हे पेशंट तिका सफर जातात 1-2 लागून. पूण आमची खबर घेना थंयसर. आनी फावो ते दोतोर ना जावन आमकां काणकोणकारांक खूब मार आनी त्रास सोंसचे पडटात. काणकोणाक इतली फॅसिलिटी आसून पूण आमकां ही गव्हर्मेंटान आमी आयज तरी मागता गव्हर्मेंटा कडेन ही फॅसिलिटी जी काणकोणाक जे बरोच ते दोतोर आनी हॉस्पिटलांत जाय ते वस्तू फावो ते दिवन आमच्या काणकोणकारांच्यो आडबडी पयस करून ह्या गव्हर्मेंटान वावुरचें म्हूण आमची मागणी. देव बरें करूं. काणकोण हेल्थ प्रेसिडेंट आमकां जाय ते मांडे मागला आनी आमी सदांच सरकारा लागीं मागता हें करूं जाय तें करूं जाय. सरकारान आमकां जाय तें केलां अशें कांय ना. कितें केलां, हॉस्पिटल आमी सुंदर बांदून दवरलां. बोलेच्या हॉस्पिटलाक येता हें जें आतां बांदलां तें खूब 10 वाट्यान बरें आसा. फक्त कितें आसा, डॉक्टर मातशें जाय आमकां. आनीक ही मागणी आमची स्वताची न्ही, आमच्या काणकोणकारांची मागणी आसा. अशें चिंतचें न्ही की आमच्या लोक वचला हिंगा नो मारता अशें जावचें न्ही. हें आमचो ताळो हो सगळ्या काणकोणकारांच्या वतीन ताळो जाल्लो आसा. तेन्ना आमचें मागणें सरकारान बेगीनच मान्य करचें. आनीक आमच्या हॉस्पिटल आहात आमगेले, फकत जे डॉक्टराचे रिक्वायरमेंट आसा डॉक्टराचे ते बेगीनच फुलफील करचें हेंच आमची मागणी. आनीक आमकां डॉक्टराचेर हॉस्पिटला बद्दल जावं सरकारा बद्दल कांयच उलोवचें ना. कित्याक सरकार आमगेलो खूब प्रयत्न करता आमचे पासून आमची जी सवलती आसा त्यो आमच्या दारां हाडून पावोवच्या. तेन्ना हॉस्पिटल बी एक पार्ट ऑफ द हॉस्पिटॅलिटी सर्वीस. तेन्ना हांव सरकाराक सांगता की ही 2 आमची मागणी आसा हॉस्पिटला खातीर जे लायफ डॉक्टर म्हणटा ते लायफ सेवींग. सो लायफ सेवींग जे डॉक्टर आसा ते आमचे पासून ताणें आमकां एम्प्लॉय करचे आनी आमकां ही सुविधा दिवची. देव बरें. काणकोण सोशल वेलफेअर हेल्थ कमिटीचे हांव एक मेंबर शंकर नायक. ते आतां आमगे काणकोणा भितर हॉस्पिटल आसा ते फूल मातशें 2 मिनटां ती आमकां प्लस फूल फ्लॅश आतां मान करता लोक पावले. मातशें भितर गेले जाल्यार पयलीं कांयच ना. डॉक्टरान टीम आसा ती आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक आनी CM मागता की काणकोणा फूल फ्लॅश डॉक्टर येवचे. आनी तशें मेडिसिना अशें प्रॉब्लेम जाता. काणकोणा आतां डे बाय डे डायबेटीक पेशंट वाडत आसा. आनी GMCन पयलीं काणकोणा भितर ते ग्लुकोमिटर म्हणून एक सप्लाय जाताले कमी रेटी भितर. आनी ते ग्लुकोमिटर काणकोणाक तेमची अंडर गेल्यार तेमगे स्ट्रीप लोकांक फ्री मेळटाली. ते आतां ग्लुकोमिटर पयलीं दिल्ले पळय ते आतां 75% लोकांक जाता. आनी ही मेडिसीन कितें लोकांक दिता पेशंट आसा पळय ते तेमी डे बाय डे म्हयन्या ते पेशंटाक चॅक करपाक आसले की याकी फूल फीट जाता काय ना म्हण. ती लोकांची त्योच ते टॅबलेट चालू करता म्हणटकीर ते पेशंट सफर जाता. त्यो डॉक्टरा टिमान तेमी नजरे हाडटा. आनी दुसरें म्हळ्यार कितें जालां आमगे काणकोणा भितर कोणें एक्सिडेंट जाले कोणा एटॅक येयले हिंच्यान मडगांव वच म्हळ्यार ते ह्या दिसा 2-3 पेशंट अशे दगावले गेल्ले आसात. त्यो तेमी सोय सगळी करची. आनी मेन मुद्दो म्हळ्यार म्हाजें दुसरें म्हळ्यार काणकोणा भितर आतां कोवीड सगळ्यांक खबर आहा की आतां मेडिसिनाचे लोकांक अशें घरान घर लोक भिल्ले आहात. ते गव्हर्मेंट क्लेरिफाय करचें कितें हे वॅक्सीन घेयले नंतर कोणा सायड इफेक्ट जावचे ना म्हणून. आजच न्ही ते सायड इफेक्ट 6 म्हयन्या भितर काही सायड इफेक्ट जावचे न्ही म्हणून गव्हर्मेंटान हे क्लेरिफाय करचें. तेजें आमची जाणकारा भितर आमची ह्या मिटींग आसा आनी ती आमी CM आपले शिष्टमंडळ वचपा आसात.
एक लोकांक आज वॅक्सीन घेयली एक जोर येयल्यार वॅक्सीन घेयल्यार जोर येयले काय ना फाल्यां तेजेर किडनी हार्ट प्रेशर आनी तो हाय डोस आहा तो कोणाक घेवपा जाता कोणाक येता तेजें क्लियरिफाय गव्हर्मेंटान आजून क्लियर केल्लें ना तें गव्हर्मेंटान क्लियर करचें आनी काणकोणा भितर बेगोबेग आमगे डॉक्टर टीम देन चालू करचें आनी लोकांक सोय दिवची इतलें मागता आमगे नमस्कार सगल्यांक कित्याक जाणां आमी हिंगा आतां उलोवपा येयल्यार फकत हॉस्पिटलाक लागून आमकां दोतोर नाय म्हणून आमकां मातशें दोतोर जाय म्हूण आमी खूब सीएमा कडेन गेले हेजे बोलें आमगे इजदार बाबा कडेन गेली सगल्या वचोन पांय कोण आमकां आजून लागून ना आतां 5 म्हयने जाले वखद खंयचीच गरज जाय तें वखदूय ना मेन म्हण ती आमकां डायबिटीची हार्टाची ती चयताली आतां तें 5 म्हयने जाले आमकां सारकें वखद मेळना आनी सेकेंड थींग गेल्यार एकूच दोतोर सगल्यांचो आमकां पावना तशें म्हणटा आमगे डॉक्टरांनी परते हाडटा जाल्यार आमकां तुमी दिली जाल्यार चड व्हड उपकार जाता फकत डॉक्टर आयरना आसतना इतले हॉस्पिटलान लोक येतालो आनी गासतालो पर डे 300 more than more people was there आतां थिंगा 40 वयर पेशंट नाय आनी रावपाकूय बी थिंगा कांय हें ना जेवणाची सारकी हें ना कित्याक सकाळीं रांदलो तें सांजे लागून तेच पेशंटा हाडटाय हाय पेशंट दोन तेमकांय तेंच तेका लागून मातशें आमकां हेल्प करून रिक्वेस्ट करपाक जाय 5 म्हयने जाले डॉक्टर गेल्यार आयवना कितें ती बरोवन दिताली वखदां तीच वखदां कॉपी करून दिता आतां हॉस्पिटलान ती दिलो तीच वखदां रिटर्न दिता बरोवन दुसरी दिनाय चॅक करून नाय हांव एक सांगूं सोदतां टू द गव्हर्मेंट ऑफ द हेल्थ द पब्लीक हेल्थ डिपार्टमेंट आमी एक लेटर केल्लें ताका त्या लेटराचेर तेणें आमकां सांगलां की ह्या हॉस्पिटलांत जें आसा ते डॉक्टर सोंपले आसा पेडियाट्रिशियन आसा सर्जन आसा आनीक गायनेक आसा सगळे आसा म्हूण 24/7 ओपीडी इज लायक जनरल ओपीडी तें बी सगळें सांगलां पूण हेच्या लिस्टा वयर चोवंक वचत फकत थिंगा एक्सरे आनीक दुसरें हें चलता पूण अल्ट्रासावंड म्हणटा तें तेणें दिलां टायमींग हें सगळें तें थिंगा कांय चलत ना थिंगा रेडियोलॉजिस्टूच ना पूण वयरूय डिपार्टमेंटाकय खबर ना ह्या हॉस्पिटलांत काणकोण कम्युनिटीन कितें चलता तेणें हेजेर सगळी फेसिलिटीज दिल्ली आसा एक्सरे डिपार्टमेंटाचो टायम दिल्लो आसा लॅबाचो टायम दिल्लो आसा डॉक्टराचो टायम दिल्लो आसा पूण अकॉर्डिंग टू दीस लिस्ट थिंगा ओपीडी टायम टू टायम उदकी जायना ओपीडी शूड टू बी ओपन एट 9 o'clock थिंगा हें जाता दुसरें लॅब जें आसा तें लॅबूय टायमार उदकें जायना लोक थिंगा एकठांय जाल्लो आसता फास्टींग एक पाटी करता आनी आफ्टर फास्टींग जेवण केलें म्हणटच करपाक गेल्यार 2 वरां पासून थिंगा रावचें पडटा बरें फास्टींग केलें आफ्टर 3-4 days दुसरें आफ्टर ब्रेकफास्ट परतें चॅक करून वचूंक जाय पूण अशें करून जाणट्यांक जो पळय म्हाजे भाशेन 65-70 years आसा तो थिंगा सर्वायव जावंक शकना कितलो वगत रावतलो आनी कितें करतलो जायना आनी सकाळीं तो डॉक्टर येयत म्हूण पळय डॉक्टरां मेळों आसत जाल्यार थिंगा डॉक्टरूच ना देर शूड बी पूट अ बोर्ड ऑन द लिस्ट वीच डॉक्टर इज अवेलेबल ऑन द टायम वीच डॉक्टर इज ऑन ड्युटी एंड वीच डॉक्टर इज आवट तें थिंगा आसूंक जाय तेन्ना लोक तरी पळयन वयतलो लोक थिंगा बसून रावता दोतोर येतलो लास्टाक दोतोरच ना थोडे वाचूंक कळटा थोडे वाचूंक कळना जाल्यार हें तेमी तें बोर्ड मारपाक जाय भायर कोण डॉक्टर आसा कोण डॉक्टर ना आनी टायम शेड्यूल मस्ट बी इम्पॉर्टंट शूड टू पूट ऑन द बोर्ड ऑफ द लिस्ट हें थिंगा कांयच ना हेजो मतलब थिंगा चवकशी करपाचो मनीस कोणूच ना लोक येता डॉक्टराक जाय ते डॉक्टर करता आमी डॉक्टराचे गुन्यांव करना बट दीज रुल्स एंड रेगुलेशन मस्ट बी फॉलो सगळे दोतोर आमकां देवा सारके तेणी गेले जाल्यार आमकां चॅक करपाक जाय इंजेक्शन करपाक जाय भितर सरतना आमी देवा पाव म्हूण मंदिरां भितर सरले भाशेन हॉस्पिटला भितर सरता दोतोराक नमस्कार करता ते दोतोर आमकां गरजेचें जावपाक जाय दोतोरांनी दोतोराक जाय तेन्ना येवप न्ही प्लीज इफ आय एम मिस्टेकन आय एम सॉरी फॉर दॅट थँक्यू तुम्ही जाय ती लेटर केली तुमकां रिप्लाय कितें येता तेतूंतल्यान नो रिप्लाय आतां हांवें सीएमाक हेजें लेटर केल्लें आसा हांवें हेल्थ मिनिस्टराक लेटर केल्लें आसा प्लस आमच्या एमएलएनूय लेटर केल्लें आसा तेजी कॉपी म्हाजे कडेन आसा थंय पूण आजून पासून आमकां तेजेर रिप्लाय ना तरी आसतना तेंच्या ऑफिसान सेक्रेटरी हांव फोन करता विचारता सर आमगे कितें जालां कितें रिप्लाय आमकां आसा आमकां आजून त्रास जाता लोक थिंगा सफर जाता तो म्हणटा आपल्यान फुडें गायला वयता हेजे फुडें आनी आपूण कितें जाता ते भाशेन करता ना म्हणून कोणूच म्हणटा आनी आमी सरकाराक रिक्वेस्ट करता
करता काणकोणचे खातीर तेमी तरी येवन चोवचें आमी म्हणलां वेलकम टू आवर हेल्थ मिनिस्टर एंड काणकोणा जस्ट टू विजीट एंड टू सी ट्राय करता की आमच्या काणकोणकारां खातीर ह्या आमच्या भावा बरोबर काणकोणच्या कमिटी बरोबर आमकां हॉस्पिटलाची सुविधा मेळचे खातीर आनी जर तर मेळना जाल्यार आमकां खूब दूख जातलें आमच्यान कांय करपा जायना पूण आमची मागणी आसतलीच कितें रस्तो गेले रस्तो ब्लॉक केलो म्हणून काम जायना हें आमच्या सरकारान आयकोवपाक जाय इतलें आमचें हें आसा आनी खरें तें मेन चोवचें लोक बुकांनी रडटा एक प्रेग्नंट वुमेन येयली पळय ती पोटाक धरून येयली दोतोराक गायनोकॉबले मसाला गायलोक ना ती वरान एक वरान मडगांव धाडला कितें जालें म्हणटा तें देव जाणा असले आमकां त्रास सोडूंक जायना तेन्ना वन्स अगेन आय रिक्वेस्ट टू द हेल्थ ऑफ डिपार्टमेंट प्लीज कायंडली लूक टू दीस मॅटर एंड टेक द नेसेसरी अरेंजमेंट आमी आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक सर विश्वजीत राणीक आमी रिक्वेस्ट करता ही डॉक्टर जी असली आयना ती आमकां जायते बऱ्याक पडटाली आनी ती एक तेमी कोविडा हाडून वयली सांगे सावड्ड्या वयली आनी आतां ती आतां मडगांव आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान काम करता तेन्ना आमचो रिक्वेस्ट डॉक्टर हिंगा जुनियर फिजिशियन ना तेन्ना आमचो रिक्वेस्ट त्या डॉक्टरीक डॉक्टर आयना हिंगा आमच्या हॉस्पिटलांत घाली जाल्यार तो बरो उपचार जातालो इतल्यान म्हणून देव बरें करूं